A youth conference will be held on 25th May 2025, the 15th Memorial Day of the valiant fighters of the tribal community and the heroes of the Bali movement, late Mangesh Gomkar and late Dilip Velip. This was announced by Speaker and tribal leader Ramesh Tawadkar. The tribute to the martyrs will be held at Adarsh-Gram, Amone at 4 p.m. The program is organized by Adarsh Yuva Sangh in collaboration with Balram Education Society. आदर्श युवा संघ आणि बलराम एज्युकेशन सोसायटी या दोन संस्थांच्या माध्यमातून फाटल्या 14 वर्सां आमी की बाळ्ळी आंदोलनाचो दीस 25 मे हो दीस संकल्प दिन म्हणून जे आसा आमी मनयता आणि तो दीस मनोवपाच्या खातीर आज आमी प्रेस कॉन्फरन्सच्या माध्यमातून 25 मे हो दीस आमी आदर्श युवक संघ बलराम एज्युकेशन सोसायटी आमी केन्नाच विसरूंक शकना, कारण मंगेश गांवकर हो आमच्या आदर्श युवक संघाचो अध्यक्ष आणि बलराम एज्युकेशन सोसायटीचो एक संस्थापक सदस्य आणि दुसरो केपेंचो आमचो दिलीप वेळीप, ज्या दोग जाणांक आसा की वाडीच्या आंदोलनात म्हणजे 25 मे ह्या दिसा जे शहीद जाले तांकां मरण आयलें आणि ज्या प्रकारचे मरण आयलें आणि ताजे उपरांत ज्या गतीन जे आसा न्ही की त्या वेळाचे मुख्यमंत्री पर्रीकर आणि म्हणजे ते दोन तरुणांचे बलिदान हे लक्षात घेऊन जसं ते आदिवासी कल्याण खातें आणि ट्रायबल लोकांक न्याय दिवपाच्या दृश्टिकोनांतल्यान जे आसा जे खूब मोठें काम केल्लें आसा आणि अशें म्हणत की त्या दोन तरुणांचें बलिदान हेंच ह्या समाजाचें म्हणजे एक प्रकारचे विकासाची जी ज्या गती आयली ते लक्षात धरून सरकारान किंवा सगळ्यांनी खूब मोठें काम दिल्लें आसा. त्यामुळे हे दोन तरुण जे आसा ते आमच्या सगळ्यांचे म्हणजे समाजाच्या दृष्टिकोनांतल्यान किंवा आदर्श युवक संघ बलराम एज्युकेशन सोसायटींतल्यान एक प्रेरणास्थान आसा आणि त्यामुळे तांची स्मृती तांच्यो यादी आमी कायमस्वरूपीपणान दवरप आणि तांचें बलिदान जे आसा न्ही व्यर्थ वचपाक दिवपाक जायना. Like, subscribe and get notified.